गोंयांत CRZ इश्यूज खूबशे आसा, सगळ्यांक खबर आसा. आनी हे इश्यूज मुखार कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणल्यार CZMP 2011 आनी फुडारांत 2019 ह्या कायद्यांत हे डिसायड जातले. आतां कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन CZMP 2011 तयार करपाक सगळे गोंयचे पंचायतींनी खूब लोकांनी भायर सरून आपले मॅप तयार केले आनी सबमीट केले. आनी तो CZMP 2011 6 नोव्हेंबर 2022 नोटिफाय जालो. तातूंत भरपूर चुको आसात, लोकांक जें सांगलां तें करूंक ना. पूण आतां 14 तारखे ह्या म्हयन्याच्या आमकां थोडे पंचायतींतल्यान कळून आयलें की पब्लीक नोटीस घाल्या आनी लोकांक सांगलां की CZMP 2019 तयार जालो आनी ताजेर तुमकां कमेंट करपाक फक्त 20 तारीख लास्ट डेट म्हळ्यार फाल्यां. आनी जायते पंचायतीन असली नोटीसी येवंक ना, जायते पंचायतीन नोटीस घाल्या. सो हे लोकांक सगळ्यांक एक व्हडलो हुस्को जालो की बाबा आमकां CZMP आमचे माथ्यार सरकार घालूंक सोदता काय. आनी हे पळोवन आमी थोडे नागरीक भायर सरले आनी आयज डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंटाक मेळ्ळे. आनी डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंटाक आमी जेन्ना हे ताजे मुखार दवरले तो म्हणपाक लागलो ना आमी कन्सल्टेशन करतले, लोकांक सारको टायम दितले, हें तेणें आमकां तोंडान आश्वासन दिलां. आमी ताका सांगलें की तूं प्रेस स्टेटमेंट काड, कित्याक सगळे लोकांक गांवांनी प्रेस नोटीस आयल्या की 20 तारीख लास्ट डेट, जाल्यार तुमी आज इमिजिएटली प्रेस नोट काडूं जाय. पूण ताणें काडपाक तयारी सांगूंक ना आनी आमकां सांगलां की तुमी प्रेसाक सांगा. सो हें एक्चुली कांय कन्फर्मेशन इन रायटींग ना, पूण तरी आसतना ताणें तोंडान आश्वासन दिलां. पूण आमी लोकां कडेन मागतात की तुमचो गांव राखूंक जाय आनी गांव भाव जे आसात, जे दर्यादेगेर रावतात तांकां राखूंक जाय. सगळ्यांनी हे CZMP 2019 गांवांनी आपले आतांच स्टडी करपाक स्टार्ट करचे. ते गुगल ड्रायव्हाचेर अपलोड आसात, ते शेअर सगळे आमी करतात सगळ्यां कडेन. आनी तुमी हाजेर जे करेक्शन आसा ते आतां करून घेवपाक जाय. फाल्यां नोटिफाय जालो म्हणटकीर हो कायदो कोर्ट पासून हेच डॉक्युमेंटाचेर आपली डिसिजन घेता. म्हजी कॉन्स्टिट्युन्सी आहा ते आमची रिवर साला आनी आमची रिवर मेजर रिवर ती आनी आमचे सगळ्या नुस्तेकारांचे ते लायवलीहूड हिंगा आमचे जावं भुरगे जावं बायलो जावं दादले जावं हे न्हंयचेर आसात. खूब वर्सां जालीं आयज पासून ते न्हंयचेर आपले लायवलीहूड चालूच आहा तेंचो. सो जेन्ना 2011 CZMP प्लॅन येयलो तेन्ना आमचे पंचायत वेळी जावं आंबेली आसोलना चिंचणी सगळे एकठांय जाल्ले. लोकांक एकठांय करून आख्खे आमचे न्हंयचें मॅपींग केल्लें, खंय नुस्तें जाता, खंय भाट पडटा, खंय आमचे हारयो दोत्ताय, व्हळां दोत्ताय, ते सगळे आमी मार्क करून दिल्ले तर 2011 प्लॅनाचेर. आनी तेन्ना आमचें कन्सल्टेशनूय जाल्लें, तेन्ना आमी पब्लीक हियरिंगाकूय गेल्ले आनी आमचे व्यूजूय घातले. सो आतां 2019 हो CZMP प्लॅन आतां सडनली म्हणपाक लागले पंचायतान नोटीस येयला आनी बाय 20th अभिजितान सांगला बाय तेजी रिप्लाय करपाक जाय, कितें ऑब्जेक्शन आहा ती. सो कांय पंचायत आज पासून खबरूय ना, कोणें डावनलोडूय केलो ना आनी नोटीस बोर्डारूय मारले ना. तेका लागून आमी येयल्ले आयचे डायरेक्टराक मेळपाक सांगपाक हो टायम तुवें 6 दीस दिला तो पावना, आमकां 2 म्हयने तरी जाय म्हणून. सो डायरेक्टरान एक एश्युरन्स दिला, तें कितें मिसअंडरस्टँडींग जालो. ते नोटीस पंचायतान वचपाक नाका आहले, खाली BDO लेवलाचेर वचपाक जाय आहले. सो तो आतां BDOचे ते लेवलाचेर सोन फुडलो प्रोसेस जसो 2011 केलो, कन्सल्टींग आनी टायम दिलो, आमकां मॅपींग करपाक सगळें स्टडी करपाक टायम दिता म्हूण सांगलो. आतां अभिजितान सांगलां, आतां तोंडान सांगलां. म्हाका दिसता तेमी आतां एक सर्क्युलर कितें काडून सांगपाक जाय अमको टायम आमकां केन्ना स्टार्ट जालें तें कन्सल्टेशन वो आमकां न्यू प्लॅन म्हूण आमगे सजेशन दिवपाक कितलो टायम दिता आमकां कळपाक जाय. सो आतां अभिजितान सांगलें ते भाशेन फाटीं आमी 2011 सगळ्यांनी प्लॅन केलो, तेजे भाशेन ह्या प्लॅनाचे आमी इंट्रस्ट घेवपाक जाय. कित्याक आमची रिवर आमकां सांबाळपाक जाय आनी आमचे नुस्त्याक खंय जाता, हारयो खंय मारताय, आमचे झाडां खंय दवरता, हे सगळे आमचे रिवर सावन मार्क केल्ले आसता. आनी ते हे पावटी हेय रिजनल CZMP प्लॅनाचेर येवपाक जाय. ही आमची मागणी आहे म्हणून आमी आयज मेळपाक येयल्ले. म्हाका दिसता आमकां जायतो आनी टायम मेळटलो आनी आमकां जाय ते भाशेन लोकांक जाय ते आमचे नुस्तेकारां शेतकारांक जाय ते भाशेन आमचो CZMP प्लॅन 2019 जातलो. There is some miscommunication in this regard. तशें कांयच ना. जी पब्लीक हियरींग जेन्ना CRZ नोटिफिकेशना प्रमाणे जे कितें आसा पळय ते सगळे आमचे डिपार्टमेंट फॉलो करतले.
आनी तेज्या प्रमाणे सगळ्यांचे कितें ऑब्जेक्शन सगळें कितें आसा ते वी वील गो एज पर द नोटिफिकेशन. सगळ्यांक सफिशियंट टायम दिलो गेलो वचलो. देर इज सम मिसकम्युनिकेशन दॅट इज हॅपन की 2 दिसान ना जाल्यार अशें जातलें. देर इज नथींग लायक दॅट. तशें कांयच ना. आनी आमी ताजेर सारके नोटिफिकेशना प्रमाणे जी टायमलायन आसा ती फॉलो करतले. आनी सजेशन ऑब्जेक्शन्साक प्लॅन जेन्ना वतलो तेन्ना आमी सगळ्यां कडल्यान सजेशन ऑब्जेक्शन मागयतले. ती हियर करून ताजें कितें डिसिजन आसा पळय तेजे प्रमाणे ते आमी करतले. आतां नोटिफिकेशन काडटा ते फॉर डिपार्टमेंट. ना डेटा डिपार्टमेंटा कडेन मागयल्लो. आमी अजून पब्लिकां कडेन तशें आमी हें करूंक ना. अजून ती एका वचूना तो फॉर पब्लीक हियरींग. पब्लीक हियरिंगाक एज पर CRZ नोटिफिकेशनान ज्या प्रमाणे आसा पळय प्रोविजन त्या प्रमाणे डिटेल पब्लीक हियरींग ऑफ ऑब्जेक्शन सगळ्यांचे जे कितें आसा पळय ते वी वील हियर. प्लॅन फॉर 2019 न्हू. हय हय तांकांय तेच कितें तरी कन्फ्युजन जाल्लें. सो ते हांवें तांकां ऑलरेडी क्लॅरिफाय केला आनी तांकांय हांवें समजून सांगलां आनी ते ऑलरेडी. बट ते आमकां सांगता की तुमी डेट वाडोवन दिता म्हणून सांगलो न्हू ऑफिशियल अशें ते सांगता. डेट वाडोवन दिवपाचें न्ही. डेट तांकां डिटेल एज पर CRZ नोटिफिकेशन जितलो टायमलायन आसा तो अजून हांवें वचूंकूच ना हांव पब्लीक हातून. तुमी पब्लीक हियरिंगाक अजून हांवें घालूंकूच ना न्ही. ओके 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 डेट डिक्लेअरच करूं ना तुमी. जेन्ना पब्लीक हियरिंगाक वतलो तेन्ना जो सफिशियंट टायम जो कितें आसा पळय नोटिफिकेशना प्रमाणे तो सगळो डिटेल तांकां टायम दितले आनी तांची सगळी ऑब्जेक्शन्स कितें आसा दॅट वी वील कितें आसा तें आमी पळयतले. वील हियर देम. सो डेट डिक्लेअर करूंकूच ना म्हणटा ना तुमी. अजून आमी हें करूना. अजून पब्लीक हियरिंग केन्ना जातले ते आमी डिक्लेअर करूना. सो ते डिक्लेअर जातले न्यूजपेपरान पब्लीश जातले. न्यूजपेपरान पब्लीश जातकूच सगळ्यांक तेजेर ऑब्जेक्शन घालपाक टायम दितले. So how much time the public is to get this? How many days people get? पीपल एज पर CRZ नोटिफिकेशन तांकां 30 to 60 days जो कितें टायमलायन आसा पळय तो तांकां पेपरान येतले डिटेलान आमचे हें जातले पब्लीक हियरिंग केन्ना आसा कितें आसा खंय आसा आनी ताजेर ऑब्जेक्शन घालपाक कितलो टायम आसा डिटेल येतले. इट इज नेवर 2 दिसान अशें केन्नाच हें जायना कळ्ळें न्ही. 2 दिसान हें दी ना जाल्यार हें आसा अशें खंयच्याच हातून ना आनी अशें खंयच करचें ना.